लंडनच्यान पळयता आपूण, दुबयच्यान पळयता, रत्नागिरीच्यान पळयता, कर्नाटकाच्यान पळयता. ताची तरी नाही हळद आसा ताका लागून ही पळयात पानां आमची रेडी आसात. सो हे गायज, वेलकम बॅक टू माय न्यू ब्लॉग. कशी आसा सगळी? आय होप सो तुम्ही सगळी बरी आसतली आनी सगळी बरी आसपाक जाय. आमी बीन बरी आसा. आणि सकाळची जाल्ली आज 10:30. सो सकाळचो जो रुटीन आसता आमचो च्या बीन पिवपाचो ते सगळे जाल्ले आसा. सो हांव न्हय आतां येयला पोरसान. सो पोरसान म्हाका थोडें काम आसा. म्हणजेच एक काम आसा ते ही पानां काडूंक जाय, मसाल्याची पानां काडून मातशी सुकत घालूंक जाय. आनी त्याच बरोबर मातशें पोरसान न्हय म्हाका क्लीन करूंक जाय आनी प्रॉपर उजो बीन घालया. मागीर न्हय क्लीन केल्या उपरांत फिरपाक बरें पडटा. आनी त्याच बरोबर आमच्या पोरसान आयज भरपूरशीं फुलां फुल्ल्या. दाखयता तुमकां. भरपूर म्हटल्यार भरपूर फुलां फुल्ल्या. बरें दिसता सामकें. पिंक कलर, मागीर पर्पल कलर, अशी भरपूरशी कलरींग फुलां फुल्ल्या. आनी मनी प्लांटूय न्हय आमच्या पोरसान भरपूर टायपचे आसा. हे पळय, हे आसा व्हडल्या पानांचे मनी प्लांट, बारीक पानांचेय बीन आसा. सो चला, सगळ्यांत पयलीं तुमकां फुलां दाखयता कसली कसली फुल्ल्या ती. आनी तेजे उपरांत मागीर कामांक लागता. कारण असली पानां काडून म्हाका सुकत घालूंक जाय. ही आसा मसाल्याची पानां. आनी अशी न्हय आमच्या पोरसान आसा हें झाड. सो अशी काडून घातल्या उपरांत न्हय सुकत मागीर आमी शोलेन पुलावान बीन घालून यूज करूं शकता. सो फुलां दाखयता सगळ्यांत पयलीं तुमकां आनी तेजे उपरांत कामांक लागता म्हाज्या. सो गायज, हांगसर न्हय भरपूरशीं फुलां फुल्ल्यात. सो पिंक कलर आसा, शेवती बी फुल्ल्या. ही पळयात, हांगसर आसा शेवती येल्लो कलरची. तेज्या उपरांत हांगसर भरपूरशी पिंक कलर आसा. ही पळयात, पिंक कलर फुल्ल्या. तेज्या उपरांत हांगसर धाली आसा. तेज्या उपरांत हांगसर बारीक पिंक कलर फुलां फुल्ल्या. त्या दसवंतीक फुलां फुल्ल्या. मागीर गुलाब आसा. हो पळयात, गुलाबूय फुल्ला बरो. हे एक पिंक कलर आसा, लायट पिंक कलर. तेज्या उपरांत हांगसर आसा पर्पल कलर फूल. बरी दिसता पळयात ही पर्पल कलर, भरपूर बरी दिसता. आनी हांगसर आसा आमची टमाटीन. तेज्या उपरांत थंय बी भरपूरशे गुलाब फुल्ल्या. हांगसर एक दसवंत फुल्ल्या रेड कलर. सो अशी करून आयज भरपूरशीं फुलां दिसतात पोरसां. भरपूर बरें दिसता. आनी त्याच बरोबर हांगसर आसा मिरसांग, हांगसर आसा टमाटीन. आनी त्याच बरोबर हांगसर आसा वांयगें. भरिताचे वांयगें आसा. हे भरीत करतात जाणा तेजे वांयगें आसा. पळयात. सो बारीक आसा, अजून जाता स्लो स्लो करून. आनी हांगसर आसा जी पानां, मसाल्याची पानां. सो ही मसाल्याची पानां काडूंक जाय म्हाका आनी सुकत घालूंक जाय. ही पळयात, मोठी जी आसता न्हय, हे पळय ती एक मोठ्या असली पानां काडून सुकत घालूंक जाय. मागीर आमकां पुलावांक शोलेक बीन यूज करपाक बरी आसा. सो हे आसा तें झाड, मसाल्याचें झाड. सो गायज, चला तर टायम वेस्ट करिना हांव, कारण कामूय करूंक जाय आनी कडक वतूय आसा. पळयात, एकदम कडक वत आसा. सो एकदम कडक वत आसा. सो सगळ्यांत पयलीं पानां काडटा आनी तेज्या उपरांत मातशी सारण मारून उजो घालता. कारण मम्मी आसा घरान. कारण मम्मीक आयज बरें ना, मातशें जिवाक तिच्या बरें ना. सो ती न्हिदल्या घरान आनी तिका म्हटलें हांवूच करता. आनी पॉसिबल जाल्यार झाडांक उदकूय घालतलें मातशें. कोणाची तरी न्हय हळद आसा, ताका लागून काळोबा कडेन न्हय हळद लावपाक येयले आसतले. आनी तुमकां ढोलांचो आवाज आयकूंक येता आसतलो. सो जेन्ना कोणाची हळद आसता न्हय आमच्या गांवान, तेन्ना काळोबा कडेन बीन येता हळद घेवन. सो ढोल बंद जाले. सो चला, दोनूच पानां काडलेली आनी त्या म्हणसर ढोल आयकूंक येयले. सो दाखयता तुमकां. ही पळयात, एका आतां बारीकूय पानां आसात, मोठी पानां आसा. बट जी मोठी पानां आसतात न्हय, जून जाल्ली आसता म्हणटात पळयात, ती काडूंक जाय. सो हे पळयात, ही आसा हांगसर मोठें पान. असली जी पानां आसतात न्हय मोठी, ती काडूंक जाय. आनी ती काडटना न्हय आवाजूय येता. जेन्ना आमी अशें पान मोडटा पळयात, तेन्ना एक टायपचो आवाज येता. ही पळयात.
सो गायज ही पळय इतली पानां काडली हांवें आनी एक भितर नाही दाखयता तुमकां पानांक नाही कितें तरी आसा आणि थोडी थोडी पानां पळयात कितली मोठी आसा ती भरपूर मोठी आसा आणि एका पानांक नाही एक जीव आसा म्हणजे कीड आसा दाखयता तुमकां ही पळयात हे जे पान आसा ना त्या ह्या सायडीनसून नॉर्मल दिसता पण ह्या सायडीनसून पळोवंक वचत ना जाल्यार एक टायपची कीड आसा तेका हे पळयात सो हेज्या भितर न्हय कीड आसता एक आणि ती अशीच स्टीक जावन रावता ही पळयात अशें दिसचें ना की भितर जीव आसा म्हणून सो एक टायपचो जीव आसता भितर कीड म्हणटात आमी तेका सो ही पळयात हालयल्यार सुद्दां अशी पडना ती पळोवं शकता तुमी कारण ती भरपूर न्हय स्टीक जाल्ली आसता ही पळयात अशेंय बी न्हय पानांक जीव आसतात सो तेजे उपरांत न्हय प्रॉपर ती धुवंक जाय आनी सुकोवंक जाय आनी चेक करूंक जाय हे पळयात एकाय बी आसा कितें तरी सो मोठी मोठी अशी पानां काडून घेता हांव कारण बारीक पानां काडूंक जायना मोठीच पानां अशी काडूंक जाय ही पळयात पानां आमची रेडी आसात बरी धुली हांवें बरी निवळ करून घेतली कारण भरपूरशे जीव बीन आसतात न्हय ते काय आमकां दिसना तेका लागून म्हटलें बरें धुवून घेवया आमी आतां सुकत दवरतले हांव तेज्या उपरांत आमची पानां यूज करपाक रेडी सो हांगसर दवरतलें हांव ती पानां वता कशी म्हणजे बरी मागीर सुकतली सो पानां बरी सुकतली बरो टायम वयतलो तेंकां सो आतां न्हय हांव सगळ्याक सारण मारून घेता पोरसान आनी तेज्या उपरांत बरो उजो घालून घेता सो चला सारण मारून घेवया आतां उजो घालया अशी न्हय कामां न्हय चालूच उरतात सामकी सो चला कडक एकदम वत पडपाक लागले भरपूर आतां सारण मारून घेता आनी उजो घालून घेता आनी बरो वारो सुटला थंड असो सो गायज पळयात हांगसर बरें निवळ जालें आनी सोमतच हांवें उजो बी घातलो मागीर कोयर हांगसर थंय वचना निवळ जातलें सामकें सो बरें दिसता आतां हांगसर निवळ करून हे पळयात सो गायज जाली माझी सारण मारून उजो बीन घालून जालो पानांय बीन काडून जाली आता ना माझे कडेन एक हे आसा कितें म्हणटा ते काने आसा कोंब येयल्ले सो कोंब येयल्ले काने न्हय आमी न्हय मातयेन पुरता तेज्या उपरांत न्हय कान्याची पात मेळटा आमकां सो ते लायतले हांव कारण पोरसान येयलाच ना सो म्हटलें तेंय काम करया नाल्यार काने आसा ते कुसोवन वयतले
सो कशें कितें कांदे लायता न्हय तेय बीन तुमकां दाखयता आनी तेज्या उपरांत लास्टाक हांव बरें बसतलें आनी थोडे फारशे तुमच्या वांगडा उलोवंक जाय तेय बीन उलयतलें। तेज्या पयलीं फटाफट ही सगळी कामां करून घेता आनी मागीर बिंदासपणे बसता आनी तुमच्या वांगडा उलयता। सो कांदे कशें कितें लायता न्हय आमी ते दाखयता तुमकां सद्या। सो गायज कांदे म्हणजे नॉर्मल कांदेच आसता, हेच कांदे आमी लायतात मातयेन, तेका कोंब येयल्ले आसता पळयात, अशें कोंब येता न्हय तेका न्हय आमी मातयेन ते पुरता। तेज्या उपरांत कांद्याची पात म्हणून आमी यूज करता। सो आतां प्लेस सोदता खंय लावते। सो म्हाका दिसता हांगसर लायल्यार बरें अशें। सो अशें न्हय ते कांदे पुरूंक जाय। सो गाइज फायनली माझे काम सगळे झाले आणि आता बसी आणि उलोवया म्हटले तुमच्या वांगडा, कारण नाही काम करता करता ब्लॉग बीन शूट करपाक म्हटल्यार दोनूय टायम खंय तरी वयता। सो थोडोफारसो हांवें ब्लॉग शूट केलो आणि कामाक लागले असले तशें। सो आता म्हटले बसून तुमच्या वांगडा उलोवया। तर गाइज नाही ह्या दिसांनी भरपूर जणांचे कमेंट येतात, भरपूर जणांचो सपोर्ट मेळटा आणि स्पेशली तुम्ही सांगतात म्हाका की आपण लंडनच्यान पळयता, आपण दुबयच्यान पळयता, रत्नागिरीच्यान पळयता, कर्नाटकाच्यान पळयता, असे खूबशे गांव तुम्ही सांगतात आमी हांगसून व्हिडिओ पळयता म्हणून। तरी बट आनी भरपूरशे असे कमेंट हा, भरपूरशे आमी हांगसून अमेरिकासून सुद्धा कमेंट येयला म्हाका की आमी व्हिडिओ पळयता म्हणून। सो म्हाका कळना तुमकां कशें कितें थँक्स म्हणून, तुमी इतलो सपोर्ट करता म्हाका आनी त्याच बरोबर तुमी इतले बरे कमेंट करता म्हाका लागून, संजयाक लागून, मम्मीक लागून आनी इवन बरे बरे ब्लेसिंग्स दिता। सो खरेंच तुमकां थँक्यू। तुमचो सपोर्ट नाही म्हाका असोच आसूं न्ही आनी तुमचे कमेंट हांव न्हय डेली मम्मीक बीन रीड करून दाखयता, कारण तुमचे इतले कमेंट बरे आसता ना तितून आनीक हांव मोटिवेट जाता आनी तुमचो मोग पण न्हय मनानसून म्हज्या एकदम म्हणटात तशें खूब हॅप्पी जाता हांव, कारण म्हाका असोच मोग जाय तुमचो, असोच सपोर्ट जाय तुमचो। तुमकां न्हय बोकल्याचो आवाज येतलो, प्लीज अवॉइड करा, मदीं डिस्टर्ब जालें हांव उलयता। सो तुमचो सपोर्ट न्हय म्हाका असोच दवरा आनी असोच सपोर्ट जाय तुमचो म्हाका आनी अशेंच बरे बरे कमेंट करीत रावा। आनी स्पेशली तुमी अशें बी कमेंट येता आमी लंडनच्यान बीन पळयता, आमी विलेज लायफस्टायल मिस करता आनी ती तुज्या व्हिडिओनसून आमकां पळोवपाक मेळटा, एन्जॉय करपाक मेळटा म्हणून। सो हे आयकून म्हाका खूब बरें दिसता। सो अशेंच हांव गांवांतले म्हाजी लायफस्टायल दाखयतलें, त्याच बरोबर गांवान आमी कशें कितें एन्जॉय करता, कशें कितें हार्डवर्क करता हे बीन तुमकां दाखयतलेंच। सो थँक्यू तुमकां सगळ्यांक परत एकदां। आनी म्हाका तुमचे बरोबर न्हू उलोवपाक खूब बरें दिसता, खूब बरें दिसता। स्टार्टींग न्हय म्हाका कॅमेऱ्याच्या फुड्यान उलोवपाक न्हू लज दिसताली, बट आतां अशें दिसता की कॅमेरा ऑन करपाचो आनी तुमच्या वांगडा खूब गजाली करपाची। आनी आसा सपोज जर तुमकां म्हाजे बद्दल कितें आनीक विचारूंक जाय, आनी कितें प्रश्न आसात जाल्यार तुमी ह्या व्हिडिओन कमेंट बॉक्सान म्हाका सगळे प्रश्न विचारूं शकता। त्या प्रश्नांची हांव प्रॉपर एका व्हिडिओन आन्सरां दितलें। सो चला तुमचो जो कितें प्रश्न आहा तो फटाफट कमेंट करा आनी म्हाका विचारा। कितेंय विचारूंक सोदता तें बिंदासपणे विचारा, कारण तुमी म्हाजी फॅमिली आसा आनी हांव बिंदासपणे आन्सरां दितलें। सो कमेंट बॉक्सान तुमी वचा आनी तुमचे जे कितें आसा क्वेश्चन्स ते विचारा, हांव तुमकां आन्सरां दितलें नेक्स्ट व्हिडिओन। सो गायज चला तर आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करता। आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो
आयचो ब्लॉग भरपूर शॉर्ट आसलो बट थोडे फारशे बिजी असल्या कारणान तरी बट हांव ब्लॉग करपाची ट्राय करता आनी म्हाका पोर्सन भरपूरशे काम आसा ते ब्लॉग करून काय कंप्लीट जावचे ना. सो आयचो ब्लॉग हांगसरूच एंड करता. आय होप सो तुमकां आयचो ब्लॉग आवडलो आसतलो. ब्लॉग आवडलो असो तर लायक शेअर सबस्क्राईब करूंक विसरू नका. परत एकदा मेळया एका नवीन व्हिडिओन. त्या म्हणसर देव बरें करूं आनी मोग तुमचो असोच आसूं. सो बाय.